नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्लींत आयोजीत एआय इम्पॅक्ट शिखर परिशदेक भेट दिवन आनी अत्याधुनीक एआय नवनिर्माणाचो यंत्रणेचो नियाळ घेतलो. ह्या वेळार जागतीक मळावेल्या मुखेल कंपनी कडेन संवाद साधलो आनी प्रशासन घटमूट करपाक, शिक्षण, भलायकी, जतनाय आनी शेती सुदारपाक आनी बेगीन चड अचूक तपासणे वरवीं कायद्याची अंमलबजावणी वाडोवपाक उपाय सोदून एआयचो कसो वापर करूं येता ताची म्हायती मुखेलमंत्री डॉ. सावंत हांणी घेतली. ह्या वेळार ह्या परिशदेंत वांटो घेतिल्ल्या गोंयांतल्या स्टार्टअप दालनांक मुखेलमंत्र्यांनी भेट दिली. नवनिर्माण करप्यांक आदार दिवपाक आनी प्रगत तंत्रगिन्यान आमच्या राज्यांत हाडपाक गोंय सरकार कटिबद्ध आसा अशें हे वेळार मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या विकसीत भारत आनी आत्मनिर्भर भारताच्या दृश्टिकोनान मार्गदर्शन करून आमी स्वयंपूर्ण गोंय एक आत्मनिर्भर फुडाराक तयार राज्या खातीर काम करता अशें हे वेळार मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. नवी दिल्लींत सुरू आशिल्ल्या भारत एआय इम्पॅक्ट शिखर परिशदेंत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत आनी म्हायती तंत्रगिन्यान मंत्री रोहन खंवटे हांणी वांटो घेतलो. शाश्वत उदरगत करतना गोंयांत एआयच्या तंत्रगिन्यानाचो समग्र पद्दतीन आत्मसात आनी उपेग करपाची मोख गोंय सरकारान दवरला अशें मंत्री खंवटे हांणी म्हळां. जाल्यार मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी बुधवारा एआय समिटांत वांटो घेतलो. ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी सेलेस्ता कॅपिटलाचे संस्थापक वेवस्थापकीय भागीदार श्रीराम विश्वनाथजी हांचे कडेन संवाद साधलो. इतले मजगतीं एआय इम्पॅक्ट परिशदेंत मंत्री खंवटे हांणी गोंय पॅव्हिलियनचें उक्तावण केलें. हातूंत राज्याच्या एआय उपक्रमांचें प्रदर्शन दाखयलां तशेंच 5 स्टार्टअप्सची म्हायती मांडल्या. उक्तावणाच्या सुवाळ्याक अधिकारी संजीव आहुजा, DITNCचे संचालक कबीर शिरगांवकर आनी हेर अधिकारी हाजीर आशिल्ले. नव्यानूच स्थापन जाल्ल्या कुशावती ह्या तिसऱ्या जिल्ल्यांतले रानां हक्क दावे निकालांत काडपा खातीर सरकारान खासा समिती स्थापन केल्या. कुशावती जिल्ल्याच्यो जिल्लोधिकारी एग्नाक्लिटस हांचे फुडारपणा खाला ही समिती स्थापन जाल्या. रानां उपसंरक्षक मोहन गांवकर, अंजली वेळीप, राजश्री गांवकर, आदिवासी कल्याण खात्याचे सहाय्यक संचालक हे समितीचे हेर वांगडी आसात. ग्रामसभा वा रानां हक्क समितीक नेम 6 प्रमाण आवश्यक ती म्हायती दिवप, कायद्याचो हेत मतींत घेवन आदिवासी समाज आनी हेरांच्या दाव्यांचो विचार करप, हेर जिल्लो समिती कडेन समन्वय सादप अश्यो जबाबदाऱ्यो हे समितीक दिल्या. पुराय राज्यांत आतां 6,000 वयर रानां हक्क दावे प्रलंबीत आसात. ह्या दाव्यांची आतां 3 जिल्ल्यांत विभागणी जातली. छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या 352व्या जयंती निमतान पर्यटन खात्या वरवीं पर्वरी कार्यावळ जाली. ह्या वेळार छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या पुतळ्याक हार घालून पारंपारीक ढोल ताशांच्या सादरीकरणाची कार्यावळ जाली. ह्या वेळार साळगांवचे आमदार आनी GTDCचे अध्यक्ष केदार नायक मुखेल सोयरे आशिल्ले. तांणी आपले विचार मांडले. सांगलां तशें एक मूठभर सैन्य घेवन ज्या तरेन ते फुडें चलत रावले आनी ज्या तरेन तेंच्यांनी एका वयर एक व्हडली व्हडली साम्राज्यां तेंच्यांनी तेंचे कडेन लढाई करून परती आपल्या कडेन घेतली, परते स्वराज्य थंय निर्माण केलें. आनी हें करता आसतना खरेंच इतल्या तेंच्या मावल्यांनी, इतल्या तेंच्यांनी तेंचे जे शिपाई आशिल्ले तेंच्यांनी देशाक लागून आपलो प्राण दिलो. हें म्हाका दिसता सगळे आमी याद करपाक लागून आयज सगळे हांगा एकठांय जाल्लेले आसा. राज्यांतले MSME वाठारांतल्या उद्देगांक उर्बा दिवप तशेंच तांकां मार्गदर्शन करपा खातीर गोंय चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्री वतीन MSME आधारस्तंभ विभागाची स्थापना जातली. ह्या विभागाचें उक्तावण 5 मार्चाक उद्देग मंत्री माविन गुदिन्हो हांचे हस्तुकी जातलें. संघटनेचे अध्यक्ष प्रतिमा धोंड हांणी बेरेस्तारा जाल्ले पत्रकार परिशदेंत ही म्हायती दिल्या. ह्या वेळार मांगिरीश पै रायकार, आशुतोष खरंगटे आनी किरण बाळीकर हाजीर आशिल्ले. हवामान. गोंय वेधशाळेन दिल्ल्या म्हायती प्रमाण पणजे चडांचड तापमान 31.6 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 22 डिग्री सेल्सियस इतलें नोंद जालां. मुरगांवां चडांचड तापमान 32.8 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 21.6 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. रणजी क्रिकेट सर्तींत 11 वर्सां उपरांत कर्नाटक पंगडान निमण्या फेरयेत पावल घालां. लखनौच्या भारतरत्न श्री अटल बिहारी वाजपेयी एकाना क्रिकेट स्टेडियमांत जाल्ल्या दुसऱ्या सेमीफायनलींत कर्नाटक आनी उत्तराखंड पंगडा मदलो खेळ 5व्या आनी निमण्या दिसा बादाबाद जालो. पूण कर्नाटकाक पयल्या डावांत मेळिल्ल्या व्हड आघाडीक लागून तांची निमणे फेरयेत सुवात निश्चित जाली. 24 फेब्रुवारीक निमण्या खेळांत जम्मू काश्मीर पंगडा आड कर्नाटक खेळटलो. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 7:20 आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.